माझ्या टीमी खातीर गुड न्यूज फीस्ट ऑफ सेंट फ्रांसिस झेवियर तू म्हणा बरे हॅपी फीस्ट बरं यू एपे एपे झाले झाले हांगा परतो दिसतो हय हे कर लाईव्ह असा तुम्ही हो मागीर पळयतली तू तुमकां पयलो मान कित्याक खूब जाणां लाईव्ह ना थोडी जाणां हॅलो फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू अ न्यू व्हेरी स्पेशल व्लॉग आणि इल्लोसो व्लॉग आमी आतां करता आतां जाल्यार इवनिंग जाल्यार 5:30 आणि व्लॉग स्टार्ट केल्लो पूण तो दुसरो सकाळचो सो आतां हो आमी स्टार्ट करता तेजें मेन रिजन आसा तें म्हणल्यार अ गुड न्यूज म्हाज्या खातीर तर गुड न्यूज म्हाज्या टिमी खातीरूय गुड न्यूज पूण हांव म्हणटली अशें म्हणटली बेबी म्हणत पूण आमच्या खातीर खूब व्हडलें सो अशें आसा फ्रेंड्स म्हाजे आयज 5K सबस्क्रायबर कंप्लीट जावपाक येयल्या जस्ट 3 सबस्क्रायबर जाय आमकां 4997 जाल्यार आनी रोखडेच ते जातले आय होप दॅट आनी खबर आसा की जातलेच म्हणून ताका लागून हांवें कितें केलें आनी अशें कितें आसता पळय न्हू तेन्नाच सगळीं बिजीशें आसता आयज सकाळच्यान पार्लरान तर बिजी आसलें बट जालें कितें अपर्णा येयल्ले सकाळीं पण तेजे जिवाक बरें ना जालें आनी ते मागीर घरा गेले आनी आतां सुद्दां कॉल केल्लो ते सामकें जाम आसा न्हिदला ताका थंडी जोर विशाखा येवपाचें आसलें आयज लेट ताका फोन केलो बेगीन आपयलें यो गो बेगीन 5K जावपाक येयला ताका बरें मिस्टराक फोन केलो ताका उठयलो ए जालें चल बेगीन भुरगीं जसो कितें हांव न्हिदलेलो कसो ना न्हिदूंक नासलो जागो आसलो गेम चलता मरे गेम चालू आसली सो ताका सांगलें चल बारीक सेलिब्रेशन कित्याक आमी पयलीं चिंतून दवरलेलें एक बारीकशी आमी केक कटींग बी करतले सेलिब्रेट करतली कोण आसा तेंच्या वांगडा अशें केल्लें आनी ही म्हाजी चिंटी मिंटी दोगांय आसली ती फ्री आसली हाय कर आनी आपण मिंटू हांगा आसा सो चिंटू मिंटू आमची घरा आसली आनी आयज एक बरो दीस तो म्हणल्यार आयज ओल्ड गोवा फीस्ट सेंट फ्रांसीस झेवियर तेंचो आयज बर्थडे आनी ते आयज बरो स्पेशल डे आसा बरो दीस आसा आनी सगळो हो रोड बी बिजी आसा सगळी फिस्टाक वयता आनी सगळी विश करताय म्हाका सो त्या दिसाक ही बरी गजाल जावपाची आसली कित्याक खूब दिसां म्हणटा 50th जाय 40th जाय 30th जाय आनी हे 2-3 दिसान तर फास्ट वाडले हांवें चिंतूंक नासलें म्हाका दिसलें की आफ्टर 5th बी जातलें म्हणून तर 2-3 जाय आनी म्हाजे सकाळचे स्टाफ आसता एकटे पुजा म्हणून आतां तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान ताका मेळयतले शुअर ते हांवें मातशें बेगीन गेले कित्याक ते मेहंदी बीन घालता ताका एक बुकींग आसली सो तेय गेले नाल्यार सगळीं वांगडा आसतली आसली सो अपर्णाक सदांच अशेंच जाता तेन्नाय अपर्णा नासलें मिस करता बरें जालें विशाखा तरी आसा विशाखा नासलेल्यार खबर ना कितें करचेंच नासलें आयज दिसता अशें दिसता म्हाका सो थँक्स सगळ्यांक तुमकां मेन क्रेडीट हेजें वयता म्हणल्यार व्ह्युअर्स सबस्क्रायबर सगळ्यांक कित्याक तुमकां लागून तुमी म्हजें चॅनल लायक करता व्हिडियोज पळयतात पयसल्यान आनी ताका लागून हे इतलें फुडें पावलां हांव 5K जावप म्हणल्यार एक सादी अशें दिसत मे बी पूण म्हाज्या खातीर खूब व्हडलें 5000 लोक सबस्क्रायब करप चॅनलाक म्हाज्या खातीर खूब व्हडलें सो थँक्स इन टर्न्स तुमकां सगळ्यांक थँक्यू सो मच आनी हे चॅनल का बाप है फ्रांसीस सो कित्याक तेणेंच तें म्हजें चॅनल केलां परत हांव सांगता आनी म्हाका सांगपाक केन्ना कमी दिसना तेणेंच हें चॅनल स्टार्ट केला तेणेंच म्हाका मोटिवेट केला तेणेंच म्हाका गायड केला सो ताकाय बीन खूब हेजो वांटो आसा हांव इतलें फुडें सरलां तितून तेजोय वांटो आसा आनी तो आतां सद्याक ती फॅमिली सगळी फिस्टाक वयता तांकां म्हणलां हांवें टायम मेळ्ळो बेगीन जालें जाल्यार येतना येयात म्हणून आनी बाकी आसा सपोर्टर चॅनलाक फुडें व्हरपाक विशाखा अपर्णा आसा एडिटींग करता शूट करता म्हाजो हजबंड आसाच सपोर्टर सगळ्या कामाक बुकिंग्साक वयता आनी कोणें पळय खूब अप्रिशिएटूय केला ताकाय बी केला की तो सपोर्ट करता आनी म्हाज्या इन-लॉजाकूय केला आई पापा आसा मागीर सो भुरग्यांचें म्हाका तितलें टेंशन जायना तांकां स्कुलाक बीन धाडपाचें मातशें तांकांय केला सो थँक्यू तुमी सगळें समजून घेता म्हणून रोखडेच आमी आतां सेलिब्रेट करया मागीर केक रेडी आसा पळय उचलून केक हाडला दाखयता तुमकां ओपन करून आनी 3 जाय पळोवया मागीर कशें कितें कितल्यांक जाता तें चलत सगळ्यांक हॅपी फीस्ट ऑफ सेंट फ्रांसिस झेवियर तू म्हणा बरें हॅपी फीस्ट हॅलो फ्रेंड्स आमी लायव्ह आसा फर्स्ट टायम आमी लायव्ह येयला हांव आनी विशाखा आसा म्हज्या वांगडा आनी म्हजे हजबंड आसा हांगा भुरगीं आसा सगळीं जाणां आसा आनी लायव्ह आमचें जातलें आनी तेन्ना आमी केक कटींग करतली 5K सबस्क्रायबर कंप्लीट जाता थँक्यू सो मच तुमकां सगळ्यांक
हे सगळें तुमच्या खातीर पॉसिबल आसा. पयर मातशें चुकलें जात्रे खांडेकर. ओ मनीषा अशें तूं आयिल्लें ओके थँक्यू. नेक्स्ट टायम शुअर खेळया. सो सावी कोळवेकर जॉईन जाला आनी हाय केला. हाय सावी. हाय सावी. आमचे एक मेंबर मिसिंग आसा अपर्णा मिस करता तुका. अपर्णा सांगपाचें लायव्ह चल म्हणून कॉल कर. मोबाईल सो पळयात पॉपर घेवन रेडी आसा आनी हो केक रेडी आसा. सो तुमी आमी मेळून केक कटिंग करूया आतां आनी बारीकशें सेलिब्रेट करूया. वेर इज बाय एंड बाबू. कम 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 फर्स्ट सिद्धी पयलो चेक कर. 4999 एकूच जाय. एक सबस्क्रायबर जाय. ओके अपर्णा कितें कॉल घेयना घेतलो. हॅलो हॅलो अपर्णा बरें दिसना. आतांच यो सांग. आता यो सांग. एकच जाय. दिद्यान यो एक काम कर. यो यो ओके कितें करता अपर्णा उलोवंक जाय. उलोव नाका तूं यो दिश्टी पडत नाही मातशें. थँक्यू सो मच. हाय बाय. हाय तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. सगळ्यांक थँक्यू. एपे जाले. पळय जालें हांव परतो दिसतलो. हय हे कर. येस एवय 5K सबस्क्रायबर कंप्लीट. पडनात आनी एक 10-15 मिनटां वयतली. सो इतले रावता म्हणल्यार लेट जातलो. म्हणल्यार लेट म्हणल्यार हांव ऑलरेडी लायट गेला आनी तुमी म्हाका लागून रावल्या. सो आनी एक 5 मिनटां अपर्णाचो बायली म्हणटा तें मातशें राव म्हणटा. हेल्पिंग हँड मर तुगे. हय हय हेल्पिंग हँडच. पण ताकाच मातसो रावना ते आदी इतलें आपल्याला जायनासतना येता न्हू. एक्झॅक्टली. सो खरें तेजें जिवाच्यान जायना. ते डॉक्टरा कडेन वचपाचें आसलें पूण ते आतां उठोन येता. तो फ्रेश जावपाक ताका मातसो एक 10 मिनटां आनी मातशें तूं वच न्हू ताका हाडपाक. विशू आसा विशू केला. हांव विशूक घेवन येवं सांग. ओके तेजो हजबंड आसा विशू आसा आनी आमचे नेबर अपर्णा लागीं रावता आनी हे आमचे घरचे आमी एक घरांतली विशाखा आमचे ते जे ही आमची सोय पूण ते आमचे नेबर घरा कडेन लागीं रावता आनी तेजो हजबंडूय असो हांव आपयलें कितें काम आसा जाल्यार सपोर्टीव आसा. खूब सपोर्ट करता. चल म्हणटा जो आमी अर्दे रातचे बीन भायर सरता. विशाखा जॉबा खातीर ताका येवपाक मेळना नाल्यार तेय पयलीं येताले. सो अपर्णाकूय हांव थँक्यू आनी विशूकूय म्हळ्यार विशू तेजो हजबंड ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा. आनी म्हाजी जी फॅमिली आसा पळय न्हू घरा कडेन तांकांय खबर आसता म्हाजो शेड्यूल कसो आसता. सो हांव ना तेन्ना भुरग्यांक बीन अशें लक्ष दिता पळयता. सो थँक्यू ऑल. म्हाजी घरची फॅमिली म्हळ्यार म्हाजी मम्मीची सायड फॅमिली ती म्हाका सगळे व्हिडियोज पळयता आनी ती म्हाका बरें बरें अशें म्हणटा. इवन तेंचे कजन्स बी आसा म्हणजे माचे कजन्स बीन ती पळयता. बाय तुजे व्हिडियो पळयले बरें दिसता आनी अशें खूब बरे बरे कमेंट्स बरे बरे फीडबॅक दिता. आनी ही भुरग्यां पळय न्हू 2 जाणां म्हाजी तेवूय बीन म्हाका कितें म्हळ्यार अशें व्हिडियो चालू आसा कितें आसा जाल्यार ती समजता अंडरस्टँड जाता ती आनी तिवूय बीन अशें मातशें सॅक्रिफायस करता म्हाज्या खातीर. हय हय रे हय जॉईन जाला पळयता कशें कळटा. हाय म्हणला घातला. हय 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 हय. सो हांगा आमचो एक भाई आसा कृष्णा भाई तेजी टीचे चायेचे स्टॉल आसा. थँक्यू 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 यो रावपाक. अरे दिसना अंधेरा छाया हुआ है. मिस चालू आ रे. तू गाडयेन आसा. हय हांगा खूब आसा आमच्या शॉपा मुखार. अरे 5K जालो. अरे 5K जालो. 5K झालो. थँक्यू. Y'all are missing. Y'all are missing. हय यो मरे आत्ता जाला. हय
अरे मेरे चैनल के बाप हो तुम. अरे वाजी रे तू येवपा तो केक कटिंग करता म्हाका दिसलें सारकें सारकें मोबाईल मातशें सांबाळून दवरा. ओके बरें बरें तो टायम मेळटा जाल्यार यो येतना आयफोन बी मेळा म्हणून पार्टी करूया 5K जाणा म्हणून पार्टी करूया 2-3 पार्टी सगळे आसाय आणि ऑनलाईन आसा तू पार्टी तो बनती है. ऑनलाईन भी है तुम ऑनलाईन Online भी है. लाईव्ह आसा पावडर लगा पाउडर वगैरह सब इधर है. लाईव्ह आसा तू पावडर हातीकडे येलाय तर माणसं ओके ओके हा बरें ओके चल बाय या थँक्यू येस थँक्यू बाय. ओके सो फ्रेंड्स आता आम्ही केक कटिंग करता. अपर्णा येयले दोळे बीन जाम जाले आनी सगळी रेडी आसा आनी फ्रेंड्स कॉल केलो तो थंय ओल्ड गोवा आसा मिसाक गेला सो स्टार्ट. ओके सो आणि आम्ही ऑनलाईन लाईव्ह बी आसा. सो ऑन द काउंट ऑफ 5 4 3 2 1 भैया शूट करता. Thank you, YouTubers. थँक्यू सगळ्यां पयलीं तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. आणि आता ही लाईव्ह असली तेंका आणि आता सगळ्यांनी तुमकां कित्याक तर तुमी हो मागीर पळयतली तुमकां पयलो मान कित्याक खूब जाणां लाईव्ह ना थोडी जाणां आसा. सो थँक्यू तुमकांय बीन. मोठं काढतं ते आता थँक्यू बाबा. थँक्यू. आपण आमचं बरं साखर खावपाक कॉंग्रॅच्युलेशन फ्रॉम साऊथ गोवा. थँक्यू कॉंग्रॅच्युलेशन्स. खंयता हातीन बरयला आनी फांगो तुमकां ओके आपण घे. कॉंग्रॅच्युलेशन दीदी. थँक्यू सो मच. थँक्यू तुमकां. सो घे बाबा, फोन घे, भाऊ फोन घे. दिता हाय हाव आर यू सोनी आय एम फायन. नाव ते दिसना म्हाका. सिद्धार्थ मांद्रेकर. हय तेजेर खूप लागले. Congratulations. थँक्यू. Thank you.